हणजूण दर्यादेगेवेल्या स दुकानांक उजो लागिल्ल्याची बातमी आसा, जाल्यार मडगांवच्या न्यू मार्केटांतल्या रॉयल फुडांतय एक जनरेटर लासून गोबर जालो. उजो पालोवपी दळान धांव घेत उजो पालोवपाचो झुजा पावण्यार यत्न केलो. हणजूण दर्यादेगेर स दुकानांनी उजो लागिल्ल्यान सुमार 9 लाखांचें लुकसाण जाल्ल्याची बातमी आसा. दर्यादेगेर आशिल्लीं लॉरेन्स कार्वालो, आलेक्स रॉड्रिग्स, जॉनी नावानेतो हांचे मालकीचीं शॉपां लासून गोबोर जालीं. उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव घेत जाता तितली मालमत्ता वाटोवपाचो यत्न केलो. बारीक शॉपकारांक आमी रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी सगल्यांनी जे एक्सटिंग्विशर दवरपाक तांकां गव्हर्मेंटान जे रेकमेंड केल्ले आहा, ते सगल्यांनी एक्सटिंग्विशर दवरचो आनी जे अंडरटेकींग जे तेंचे कडेन बरोवन जे तेंचे कडेन दवरपाक जाय, कोणी खंयच्या गव्हर्मेंटान, खंयच्या ऑफिशियल डिपार्टमेंटान तांकां मागतकूच तेंच्यांनी जे प्रोड्यूस करपाक जाय, ते तेंच्यांनी तेंचे कडेन एवेलेबल दवरचे आनी असले इन्सिडंटाक व्हडले खंय नुकसाण जावपाक तेंच्यांनी अवॉयड करचें आनी आपल्या सगल्या सामानाची सेफ्टी करची. जाल्यार मडगांवच्या न्यू मार्केटांतल्या रॉयल फुडांतल्या जनरेटराक उजो लागिल्ल्यान एकच आकांत जालो. उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या बरोबर तांणी धांव घेत उजो आटापांत हाडलो. गोवा 365 खातीर हणजूणच्यान संदीप कामुलकार आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.